आयज आमी बियाचे खूब तरांचे बियो मुस्कून धंय घालून ते बरेशे एक डेजर्ट असो करपाक शिकया। पयलीं म्हटल्यार हांवें गॅस ऑन केलेली आसा आनी तेजेर तळो दवरला। पयलीं सगळें आमी प्रीमिक्स पळोवया पयलीं कशें कितें करता ते। पयलीं सगळ्यो बियो आसा न्हू भाजून घेवया। सगळ्यान पयलीं म्हटल्यार हांव ह्यो पंपकीन सीड भाजता। पंपकीन सीड आसा त्यात आमी बऱ्यो भाजून घेवया, बऱ्यो जायसर, सादारण ताका क्रिस्पीनेस येवपाक जाय, असो ताका कलर येयला आनी ते आवाज येवपाक स्टार्ट जाता। ह्यो आसा ते धव्यो तिळ्यो आसा, सो धव्यो तिळ्यो आमी मातश्यो अश्यो फुटत जायसर भाजपाच्यो। ताका मातसो कलर येतलो ब्रावनीश, कसो लायट ब्रावनीश कलर येतलो, चड भाजप नाका जायसर। थोड्यो की अश्यो उडोंक लागल्यो, काळ्यो जाल्यो, चड तांबड्यो जायसर हें करनाका, उडपाक लागतल्यो। उडपाक लागल्यो म्हटल्यार त्यो काडपाच्यो रेडी जाल्यो। एक्चुली चड घालपाक जाय पण म्हाज्या कडेन आतां इतलेंच पाकीट आसा, सो त्या पयलीं पाकीट घालता। ह्यो बी तश्योच मातशें ताका उडोंक लागल्यो पण मागीर त्यो भाजपाच्यो बंद करपाच्यो। त्यो फ्लॅक्स सीड ह्यो अरावंड हांव 2 चमचे हांवें घेतलेले आसा, त्यो बी मातश्यो बऱ्यो भाजून घेवपाच्यो। ह्यो फ्लॅक्स सीड्स आसा तांकां जे आतां मातसो आवाज येवपाक लागलो, आयकूंक शकता तुमी हो आवाज। ह्यो आतां भाजल्यो म्हणून समजपाच्यो। हे बरो कुरकुरीत जाला पळया, असो आवाज येवपाक जाय। सगळें हें मिक्स केलां हांवें, हें मिक्स केल्यार जाता। हे 3 चमचे जाले, हे अरावंड म्हाका चड आवडटा म्हणून हांवें चड घेतला। तुमी 1 चमचो ना 2 चमचो घालपाक शकता। हे 2 चमचे आसा फ्लॅक्स सीड्स। आतां चिया सीड आसा त्यो हांवें भाजुना, बिकॉज त्यो पाणयेन घातल्या ऑर धंयेन घातल्या कारण फुगपाक जाय म्हणून हांवें भाजुना त्यो। ओके, आतां हांव तुमकां ते हे आतां स्टोर करपाचो। ह्यो आतां मॉर्निंग आमी हे स्टोर करपाचो, बिकॉज सद्दां आमी सकाळीं भाजूंक शकना म्हणून ते स्टोर करून दवरपाचो। आतां हांव तुमकां एक्चुअल हांव सकाळीं कशें करून खाता तें दाखयता। ओके, तें सामान म्हणजे धंय, आमकां धंय जाय, मेक शुअर कितें एक्सपायरी डेट आसपाक जायना तेका, नाजाल्यार ती मातशी कडू लागता। आनी गोडसाण खातीर हांव म्होंव यूज करता। तुमी खंयचेय यूज करपाक शकता, घरगुती आशिल्ल्यार हाडपाकूय शकता, नाजाल्यार साखरूय यूज करूं शकता, नाजाल्यार गोडूय यूज करपाक शकता। तें सगळें तुमचें डिपेंड। मागीर आतां सगळें पयलीं धंय एकी कडेन काडून घेता हांव। फाटीं धंय घेतलेलें आसा, धंयन हांव 1 चमचो, अर्दो चमचो ब्लॅक सीड आनी व्हायट सीड दोनूय मिक्स करता आनी ह्योच अर्दो चमचो फ्लॅक्स सीड्स मिक्स करता आनी ते 4 एक्चुअली 4-5 घेवपाक जाय, बट म्हाका आनी मम्माक खूब आवडटा ह्यो, सो आमी चड घालता। हे घातले कन मागीर चिया सीड घालपाचें। चिया सीड अर्दो चमचो सामकी कमी पुरो। हांवें आतां चिया सीड मिक्स केलेले आसा। चिया सीड, पंपकीन सीड, व्हायट सीड आनी फ्लॅक्स सीड ह्यो सगळ्यो आमच्या बॉडी खातीर बऱ्यो आसता। विटामिन्स दिता, प्रोटीन्स दिता, ओमेगा 3 एसीड प्रोटीन दिता। मागीर खूब वॅल्युएबल आसता इफ जर तूं एम्प्टी स्टमकाचेर घेतलें जाल्यार। आनी म्हटल्यार ही जे धंय आसा न्हू, धंय आमच्या पोटा खातीर बरेंच, आमकां फ्रेश दवरता। हे सगळें आसा न्हू आमी 5 मिनटां खातीर नाजाल्यार मिनिमम 10 मिनटां खातीर अशें सोक करून म्हणजे हे चिया सीड घातला म्हणून ताका सोक करून दवरपाचें। चिया सीड मातश्यो फुलतल्यो, फुल्लो करून मागीर आमी भितर म्होंव घालपाचें। ओके, हांवें हांगा 1 चमचो म्होंव घातला आनी ताका बरें मिक्स करता। हे आसा तुमचें, आतां तुमी एक तरी सकाळीं उठले कन ब्रश केलं कन उदक बरें पोटार पिवन मागीर हे खावपाक शकता। अदरवायज तुमी इल्लेशें हे आसा आनी ते चपाती बरोबर खावपाक शकता, ताका सुद्दां ते टेस्टी लागता। आतां हांव तुमकां हे दवरपाचें कशें तें सांगता। हे सगळें आसा न्हू एअर टायट कंटेनरान घालून दवरपाचें, डिफरंट हेजे दवरल्यार बेटर। आनी जेन्ना तुमी ह्यो फ्लॅक्स सीड घालता तेन्ना तुमी ऑलवेज एक काळजी घेवपाची की जेन्ना तुमी धंयन घालता न्ही ती चाबून खावपाची, बिकॉज फ्लॅक्स सीड आसा न्ही ताका हार्ड कवर आसता
हे हार्ड कवर आसा जेन्ना ते मोडटा म्हणजे आमी दातान अशें मोडटा तेन्ना तेजो उपयोग जाता. नाजाल्यार तुमी ते हे ग्रायंड करनाका कित्याक सांग ग्रायंड केलें म्हटल्यार तेजी सगळी वॅल्यू कमी जाता म्हणजे ते ऑक्सिडायज जाता आनी रिएक्ट जावंक शकता एरा बद्दल आनी ते मागीर ते एक तो वेगळोसो टेस्ट आसा न्हू तो येयना बरो म्हणजे कुडसाण येता तेका म्हणून तेज्या परस हे बेटर आसा की हे सगळ्यो सीड्स इल्ल्यो इल्ल्यो घालपाचे तुमच्या स्वाद अनुसार आनी चड घालनाका. एक चमचो तर अजिबात घालनाका. अर्दो चमचो जाता तितलो तुमी फर्स्ट ट्राय करता तर अर्दो चमचो घाला. आनी हे म्हाका मम्मा खूब बेनिफीट जाला कितें सांग जे सदांच हात दुखता पांय दुखता इनडायरेक्टली बरें आसा हे बट हांव म्हणना की डायरेक्ट हात पांय दुखता म्हणून घेवपाचे बट ते विटामिन्स आनी कितें बाकीचे आसा ते कंप्लीट करता आमचे मिनरल्स विटामिन्स प्रोटीन सो तेज्या खातीर ते आमचे मातशें जे दुसरें कितें आहा दुयेंसां आहा ती कमी प्रमाणान हें करता. डायबिटीज सुद्दां मेंटेन करपाक हे जे धंय आसा ते बरें आसा बट जेंकां परत थंडी जाता तर तेंच्यांनी मातशें एवॉयड करपाचें खावपाचें. धंयच्या जाग्यार ते सगळे सीड्स आसा ते रातभर उदकान घालून सुद्दां सकाळीं घेवपाक शकता. थँक्यू.